Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Argan Jesu, Hoglab Jesu, Maiman Jesu, Stuti Jesu, Aradan Jesu. Hallelujah. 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 Yesue Stotra. Yesue Stotra. Yesue Vandane. Yesue Aradhane. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, कर्नाटकाच्या पवित्र सभेचेर विशयाची ह्या दिसांनी अनवरां येवन आसात हें आमी सक्कट जाणाव. आज आमच्या क्रिस्तांव बाबा भयणींचेर थंय हांगा हल्ले जावन आसात. मतांतर करतात म्हणल्यार त्या एका कारणाक लागून आज आमचेर कानून हाडूंक, आमची समिक्षा करूंक हर एक प्रयत्न जावन आसा. फकत आमच्या समुदायाक नियंत्रण करूंक, आमच्या समुदायाक एका रितीन कश्टांक वळख करूंक. आनी ह्या खातीर आज सगळ्या कर्नाटकांत लोक मागोवन आसा. पवित्र सक्रामेंताची आराधना चलोवन आसात. कितलोसो लोक आज सगळ्या कर्नाटकांत उपास करून आसा. आमी मागया बाबा भयणीनो, देवाक साथ जाल्लें खंयचेंच ना. पवित्र सभा सुरवेर तावनूच दगदवणेक वळख जाल्या. पवित्र सभा वाऱ्या वादळांक सांपडल्या, रागात वाडला. तरी पूण आज 2021 वरास पवित्र सभा सगळ्या संवसाराचेर बळवंत आसा. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 कित्याक भावा भयणीनो, आमकां आदार जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. देवाचें उतर किर्तनगराच्या उतरांनी आमकां अशें सांगता, उठो संवसाराच्या मुनसूबदारा, गर्विश्टांक पावती मजुरी तूं दी. केन्ना पर्यंत मनीस नश्ट मनीस सर्वेस्परा, केन्ना पर्यंत नश्ट मनीस जिखतले. ते गळबळटात, हंकारान उलयतात, खोटे मनीस आपली बाडाय चलय बाडाय करतात. तुज्या परजेक सर्वेस्परा ते मस्ती दितात, तुज्या दायजांक ते दग दितात, विधवींचो आनी परक्यांचो ते जीव काडटात, अनाथांक ते जिवेशी मारतात. ते म्हणटात सर्वेस्पर पळयना, जगबसो देव पर्वा करिना. बाबा भयणीनो, जायतीं उतरां आसलीं किर्तनकाराच्या आमी किर्तनकाराच्या उतरांनी आमी आयकल्लीं. जायतीं आमकां ह्या दिशेन आयकूंक म्हणल्यान आमच्या देवाची केळकुळां जाल्यांत, हे सम्या जेजू क्रिस्ताची केळकुळां जाल्यांत आनी आमी आयकलां. तरी पूण आमकां देव बरवसो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गान जेजू, ओगलाप जेजू, महिमान जेजू, स्तुती जेजू. आमी सक्कड देवाचेर बरवसया. आज उंड्या रुपार जेजू 2000 वर्सां उतरली, 2021 वर्सां तावन आमच्या पवित्र सभेक सांबाळिल्लो, दगदवणेंत आमच्या संगता रावुल्लो, क्रिस्तांवाच्या रागात वाडटा आसतना तांकां धैर्य दिल्लो. स्वामी जेजू क्रिस्त उंड्या रुपार आतां म्हज्या आनी तुमच्या संगता येतलो. आमी सक्कड दिंबेर पडया. सगळी कर्नाटकाची पवित्र सभा, सगळ्या भारताची पवित्र सभा आनी सगळ्या संवसारांतली पवित्र सभा सोम्याक समर्पया आनी आमकां रक्षण दी देवा. तूं आमचें रक्षण कर. तूं जावन आसा आमचें भद्र कोटें. तुजेर आमी पातयेता, तुजेर आमी सत मानता, तुजेर आमी विश्वासता सर्वेस्परा. तूंच आमचो देव म्हूण आमी तुजे मुखार सर पडून आमचें जिवीत ताका समर्पया, ताका आराधन करया. मोगान तुवें संवसार रचलोय सुंदर तो केलोय, मनशाचो सारक्या सकयल ताचे आदीन दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रियेक देवा, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रियेक देवा. मोगान तुवें संवसार रचलोय सुंदर तो केलोय, मनशाक तुज्या सारक्या सोकर ताचे अधीन दिलोय. मोगान तुवें संवसार रचलोय सुंदर तो केलोय, मनशाक तुज्या सारक्या सोकर ताचे अधीन दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रियेक देवा. ओय सोम्या, तूं आमचो देव, तूं आमकां तुज्या हातांनी रचलेलो देव, तूं आमचो मोग करतलो देव, तूं आमकां दिसपडतें सांबाळतलो देव, विघ्नां अनवरांनी राखतलो देव. सोम्या, सगळ्या मनशाक तुज्या हातांत आसा. सोम्या, तुजे विश्वास आमी दवरला, आमी आमच्या म्हालगड्यांनी पुर्वजांनी त्या काळार तो नासपर्यांत सोम्या तुजेर विश्वास दवरना आयला हांव, भावार्थ दवरना आयला हांव. सोम्या, वारें वादळां आयल्यांत जिवितांत, पवित्र सभेंत वारें वादळां आयल्यांत सोम्या, आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांनी वारें वादळां आयल्यांत सोम्या, आमच्या भावार्थी जिवनांत सोम्या वारें वादळां आयल्यांत, आमच्या नैतीक जिवनांत सोम्या वारें वादळां आयल्यांत. पूण तूं सोमी, आमचो सोमी, आमचो देव आमचे सांगाता रावलाय. सोम्या, तुवें मातेवाच्या वांजेलान म्हणलीं उतरां आजून आमी उडास करता. संवसाराची अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो. वय सोम्या, कितल्या परबाचीं उतरां, संवसाराची अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो. सोम्या, आमचो देव जावन तूं आमचे सांगाता रावलाय. वारें वादळांनी कश्टांनी आमकां उतरयलाय, आमचो भावार्थ दंडळोवंक दिवनाय सोम्या, पिडे शिरेंनी आमकां राखलाय, आर्थीक संकश्टांनी सांपडटना तुवें आमकां सांबाळ्ळाय, भुकेतना आमकां खावंक दिलाय, तानेल्ल्या वेळार पियोवंक दिलाय, आमच्या कुटुंबाच्या एका सांद्याक आमच्या मालगड्यांच्या काळांत नासपर्यांत दिसपडतो ग्रास दिलाय, एक बरें खाम दिलाय. सोम्या, आमकां आत्मीक वडिलां दिल्याय, बरी आवय बापूय दिल्याय. कितें दिवनाय सोम्या तुवें आमकां, नसतो मनीस तुका आनी म्हाका फोण कोणता, पूण म्हजो आनी तुजो देव तुजेर आनी म्हजेर दोळो दवरून राखता. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. अर्गान जेजू, ओगलाप जेजू, तुती जेजू, वंदन जेजू. आमी भिवची गरज ना, भिवची गरज ना. वाऱ्या वादळ येतात, कश्ट येतात, दगदवणी येता, मनीस विरोध करतात. भाव भयणीनो, आमी भिवंक ना, कित्याक नश्टो मनीस पण करतना देव तुज्या म्हजेर दोळो दवरता. असलो आमचो देव आनी असल्या देवाक आमी सगळी स्तुती करया. तुमची जाप अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, भक्तांच्या सभेंत तूं जावन आसाय भयंकर अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं जावन आसाय देवाचो देव, वर्तो बळवंत, मनशांक लेखिनातलो, प्रतिफळ अपेक्षिनातलो. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं सर्व सवस्तकायचो धनी. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं म्हजो तारक आनी तूं म्हजो देव. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं म्हणटाय हांव जो आसा तोच जावन आसा. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं जावन आसाय बळवंत आनी तुज्या जानवायती सकत भौस उरती. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं तुजी सकत आमचे मदें प्रदर्शित आहे. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं इस्रायलाचो बळवंत देव. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तुजी वर्ती योजना ती बळवंत आनी तुजी कृत्यां विचित्र. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं जावन आसाय सर्व शक्तिवंत. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, आपले पदवेन तूं राजवटकी चलयताय सासनाच्या सासनाक. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तुजी पदवीच तुजें न्हेसाण. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं वर्तो महिमा वैभव आनी जावन आसा तुजें पवित्र न्हेसाण. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, अप्रतिम जावन आसा तुजी नीत. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं न्याय नितीचो मोग करताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, आमी अस्गत जातना आमकां तूं बळ दिताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं तुजी कृत्यां अद्भुत उणासांत उरच्या तसलीं जावन आसात. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तुजी चिंतना भौस गुंडायेची. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तुवें आमचे खातीर मात कार्यां केलाय. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, आमकां कळीत नातल्यो संगती आमकां तूं कळीत करताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, सर्व संगतीचो तूं हक्कदार जावन आसाय. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, प्रभुत्वां आनी पदव्यांचेर तूं जैत व्हरताय. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, आपल्याच रक्तान तुवें आमची पातकां धुवन काडल्याय. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, यमकोंडाचेर जैत व्हरलेलो तूं देव जावन आसाय. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. सर्वेस्वरा, तूं जावन आसाय सोनाराच्या उज्या सारको. अर्गां आनी होगळाप तुका सम्यान जेजू. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोम्याची आमी स्तुती करया. जेजूच्या नांवा जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान सैतान चडपण धांवता. जेजूच्या नांवान रावच्या वखदा सांग कोण आमकां काडूंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें लाभता. जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान सैतान तडपण धांवता. जेजूच्या रक्तान रावच्या वखदा सांग कोण आमकां हाडूंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या रक्तान जैत आमकां लाभता. जेजूच्या उतरान जेजूच्या उतरान जेजूच्या उतरान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया जेजूच्या रक्तान जेजूच्या उतरान सैतान चडपण धांवता. जेजूच्या उतरान रावच्या वखदा सांग कोण आमकां हाडूंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या उतरान चडपण धांवता. जेजू जेजू जेजूच्या उतरान सैतान पळोवन धांवता. जेजू जेजू जेजूच्या उतरान जैत आमचें जावन आसा. जेजू जेजू जेजूच्या उतरान जैत आमचें जावन. Hallelujah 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 hallelujah. इकडे बोर पवित्र आत्म्याची सकत आमी मागया. सर्वेल्या पवित्र सभेंत वारें वादळ आयलें, दगदवणी आयली, शीस भियेल्ल्या तवळ पवित्र आत्म्याचें देणें तांकां लाभलें. ते धैर्यान भरले. पवित्र आत्म्यान भरलेलो स्तेफान धैर्यान देवाच्या उतराक साक्ष दिवंक लागलो, जिवन जेजूक साक्ष दिवंक लागलो. परगट तरान ताणें आपलो भावार्थ सारलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah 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 hallelujah. आमी इकडे बोर उबे रावया, आमचे हात आमच्या हृदयार दवरया, पवित्र आत्म्याची सकत मागया. पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गायत आसतना आमची काळजां मनां देवाक समर्पया. देवाचें उतर आमी आयकूंक वता आसतना आज आमी मागण्यान बडा आदीक जावंक आसा. बाबा भयणीनो, आज आमी पवित्र सभे खातीर मागोवंक आसा आनी आमच्या मागण्याक बळ जाय जाय तर आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ जाय जाय. सुरविल्या पवित्र सभेंत तांणी पवित्र आत्म्यान बरोवन मागलें आनी ते रावलेली सुवात हाल्ली. आनी आमी पळयता पवित्र आत्म्यान बरोवन मागलेल्या वेळार जैती बंदेची दारां उक्ती जाली आनी ते भायर आयले आनी ते दैवीक सकत उगडापी जाली. आनी तोच पवित्र आत्मो आमकां ह्या घडये बळ दिवं दी. आमी सगळे आमकांच पवित्र आत्म्याक समर्पया. आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत, कुडींत, आत्म्यान पवित्र आत्म्याची सकत परती वाळोवन दी. ह्या खातीर आमी सगळे आतां पवित्र आत्म्याची ससाय मागया. धैर्य दिवच्या आत्म्या, बे आमचें धांवडाय बुजोवच्या आत्म्या खंत आमची निवराय सर्गींच्या रासाचे कुरपे सरी देवोन ये वेगींच तूं मोगाजरी सर्गींच्या राजाचे कुरपे जरी देवोन ये वेगींच तूं मोगाजरी धैर्य दिवच्या आत्म्या बे आमचें धांवडाय बुजोवच्या आत्म्या खंत आमची निवराय धैर्य दिवच्या आत्म्या बे आमचें धांवडाय बुजोवच्या आत्म्या खंत आमची निवराय सर्गींच्या राजाचे कुरपे जरी देवोन ये वेगींच तूं मोगाजरी सर्गींच्या राजाचे कुरपे जरी देवोन ये वेगींच तूं मोगाजरी देवोन ये वेगींच तूं मोगाजरी देवोन ये वेगींच तूं मोगाजरी। धर्मदूताच्या कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकुया। बरो जाल्लो तो तोंटो पेद्रूची आनी जुवांवची पाट सोडिना जालो। तितल्यार लोक विजमीज जावन साल्वांच्या मंटपांतल्यान भायर येवंक सुरू जालो। तें पळोवन पेद्रू लोकां लागीं म्हणूंक लागलो, इस्रायलाच्या मनशानो, तुमी हाजे विशीं सडीत अजाप जातात कित्याक? आमचेर दोळो लावूनच कित्याक आसात? आमी आमच्या काशा पदवेन आनी भक्तीपणान ह्या मनशाक सोलोंक केला काय कितें? अब्राहमाच्या आनी जाकोबाच्या आनी इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो आनी तुमी ताका पराधीन केलो आनी पिलाता उजीर तुमी ताका नाकारलो। पिलातान ताका सोडचो म्हूण निश्चीत केल्या वेळार भगेवंत आनी नितीवंत जावन आसल्यार ताका तुमी नाकारलो। एका खुनीगराक तुमी सोंड दिजय म्हूण सांगून तुमी मागलें आनी जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवेशी मारलो। आनी करेन्स एरोद आनी पोन्स पिलात हेर जातीच्या लोकां आनी परजे इस्रायल परजे सांगता मेळून तुवें मागलेल्या तुज्या भगेवन सेवका जेजू विरोध ह्या शहरांत सांगाता मेळ्ळें। अशें जे तुजे पदवेन आनी जाणवायन तें घडलें म्हण तुवें थारायलें तें आतां तांणी कार्या काडलें आनी आतां सर्वेस्परा तांच्या बेस्टा म्हळ्या कुशीन तूं लक्ष दी आनी आमी तुज्या सेवकांनी तुजें उतार दैरान परगटीशें कर। तुज्या भागेवंत सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गूण करूंक कुणा आनी असर्या आमी करूंक तुजो हात दिवन आमकां तूं आदार दी। हे परी ते मागणी करीत आसतना ते जमो जाल्ली सुवात सगळी हाल्ली। ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी देवाचें उतर धैर्यान परगटूंक लागले। देवाचें उतर ये उपकार बश्या। बाबा भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ आमी करया. पवित्र सभेंत वारें वादळां येतात, दगदवणी येता. पोर हांव एक टी व्ही न्यूज पळोवन आसलो आनी एक इंटरनेटार एक न्यूज पळोवन आसलो आनी तांदूळ हांवें वाचलेलें, आफ्रिकाच्या नायजेरियांत बोको हराम म्हणलें एक संघटन आसा आनी तांचे काल दिसाक एका दिसाक 80 तावन सुमार 90 क्रिस्तांव मरतात, ते लागड करतात. एका दिसाक 80 to 90 Christians are dying. दगदवणी. कितें जावयेत परिस्थिती, एका दिसाक तितले क्रिस्तांव मरतात. जर आमी पवित्र सभेची चरित्रा उस्तिल्या क्रिस्तांवाचें रगत सुलुतान वळोवनूच आयलां. आनी एका गांवांनी क्रिस्तांवाचें रगत वळ्ळां आनी आनीकी वळोवनूच आसा. आयचो संवसार विशाल म्हणून धांवच्या बदलेक आज मनीस अशीर अशीर चिंतपाचो धांवन येता. म्हजें धर्म म्हजें धर्म आनी असलें चिंताप वाडोवन येता. मनीस मनीस मनशां स्विकार करूंक तयार ना. असली परिस्थिती. आनी त्या देखून एक धर्म आनी एका धर्माचेर अविश्वास प्रगट करता, एकलो आनी एकल्याचेर दुबाव करता, एकलो आनी एका धर्म दग दिता, एकलो आनी एका धर्माचें तें बांदप नाश करता आनी आनी एकल्याक कश्ट दिता आनी निर्बंध घालता. अशें प्रचलन आसा. आनी आज आमच्या भारतांत ती आमची परिस्थिती सदां तशीच जाल्या. आमी दिल्ली सेवा आमची आज ती वळखून घेवचे बदलाक आमचेर दुबावतात, जायते आरोप आमचेर येतात. कित्याक बाबा भयणीन आमी जाणा केदां मतांतलें पण भितर सरता थंयसर हेर धर्माक जागोना, चिंतपाक जागोना. आनी असल्या परिस्थितीन आज आमच्या भारतांत भियाची परिस्थिती क्रिस्तांवांक. कितलेश्या इगर्जांचेर हल्लो जाता, कितलेश्या मिशनरीचेर हल्लो जाता, कितलेश्या इस्कॉलांचेर हल्लो जाता, कितलेशे कडेन आज आमचेर विविध रितींनी कश्ट येतात. आमच्याच कर्नाटकांत बाबा भयणीनो आज आमचेर क्रिस्तांवांचेर समिक्षा चलोवचें तसलें. आमचे इगर्जो, आमचे याजक, आमची धर्मिकां, आमचे क्रिस्तांव मुखेली कितल्या समिक्षा चलोवन आज आमचेर दोळो दवरून आज आमचे चटवटीक आमचे स्वातंत्र्याचेरच बाबा भयणीन आज मस्त एका रितीचें विघ्न अनुमार आयलां. आनी त्या खातीर आमी कर्नाटकांत आज सगळें मागून आसा. पूण बाबा भयणीनो आमी भिवंक आसा, आमी भियेजय, आमी भिवंक ना. आमी कश्टां भिवचें तसलें न्ही. कित्याक आमच्या सोम्याक जर कुर्सान मारला, आमचो सोमी कश्ट जाला, आमच्या सोम्यान जर तर पाटी पळोवंक ना, हांवें आनी तुवें पाटी पळोवंक ना. कित्याक आमचो देव आमकां तोच आमकां राखता आनी सांबाळटा. निर्गमन पुस्तक अध्याय 3:7 बाबा भयणी देवाचें उतर आमकां सांगता, इजिप्तान हांवें म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां, तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांतल्यान सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या आनी तांची दूख म्हाका कळीत आसा. खरेंच हांवें तुमकां लक्ष दिल्या आनी जें कितें इजिप्तान तुमकां कितें करता तें हांवें पळयलां. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. आमचो देव उडोल कीर्तन कराचीं उतरां तुमी आयकलीं. दोळो रुसल्या देवाक दोळो दिसना. तो पळयना रावात इस्रायल परचेचे कश्ट देव पळयता. थंय तर कश्ट जाले तांकां दगदोनी मेळटाली आनी देव तें पळोवन वगो रावना. देव मोयजेक विसता आनी मोयजे मरेपात थंयसर तो सोडोवन हाडटा. देवाची सकती कश्ट मेळटात पूण कश्टांत देव आमचे मत्तेमचे तें येता. निर्गमन पुस्तक अध्याय 14 वाक्य 13 तावन पळयता देवाचें उतर सांगता भियेनाकात. इस्रायल परसा बाबा भयणीनो इजिप्तांतून भायर आयली, तांबड्या दर्या कडेन आयली आनी तांबड्या दर्या कडेन येता आसतना तांबडो दर्यो उतरसय. कितें करचें? फाटल्यान इजिप्ताचें सैन आमी मोरचें लोक भियेलो. कितें करता तो? देवाचें उतर सांगता भियेनाकात, don't be afraid, थीर रावा आनी सर्वेस्पोर आज तुमकां सडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, शांत रावा. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आमचो देव आमचे खातीर झुजता. शांत रावा, गडबड नाकात. Don't be afraid. Your God will fight for you. कोणेच आमी भिवची गरज ना. अस्कत आमी आमच्या कडेन हातेरां नात पण आमचो देव आमचे खातीर झुजता. थीर रावा, शांत रावा. निर्गमन पुस्तक अध्याय 14 वाक्य 16 तुजी बेतकाठी उबार. देवान मोयजेक सांगलें तुजी बेतकाठी उबारून दवर आनी कितें कर, ती दर दर्याचेर विस्तारून दर आनी तो दर्यो दोन वांटे जातलो. अशें इस्रायलितांक दर्या मदें सुके धरणे वयर हांव चलयतलो. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मोयजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी उदक दोन वांटे जालें, उजव्याक आनी दाव्याक, आनी उंटी पर्यंत रावलें आनी इस्रायल परदा थंय चलून गेली. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, आमचो देव आमचो आमचेर हात उबारून दवरता. देवाच्या शक्तीची बेतकडी तेन्ना देव आमचेर उबारता. आमकां वाट जातली, दर्यो आमकां आसतलो विश. पूण भाव भयणीनो, केदो व्हडल्या दर्यांतल्यान म्हाका आनी तुका देव वाट दाखयता. भिवंक ना, भिवंक ना, कित्याक आमचो देव आमचे खातीर झुजता. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 17 वाक्य 11 आम्हाला इतकी तांचेर झुजतना मोयजे आपले हात विस्तारून आसतना उबारून आसतना इस्रायल परता जिखतली. हात सकला दितना आम्हाला जिखतले. देखून कितें केलें तांणी? मोयजेचे दोन कुशींनी पातोर दवरले आनी ह्या पात्रांचेर मोयजेन आपले हात उबारून दवरले आनी काळोख पडटना इस्रायल परजा जैतवंत जाली. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाबा आमचो देव तशेंच आमी जेन्ना विश्वासान आमचे हात उबारून धरता ते पुरो जातात, वळटात. आमकांय पुरो जाता, आमचे हात उबारून मागणें करून पुरो जाता. पूण आमचें मागणें प्राजीत, आमचें मागणें प्राजीत बळादीक जालें जाल्यार, आमी देवा खातीर त्याग सॅक्रिफायस केलें जाल्यार आमच्या मागण्याचें बळ दितलें. आमी की जिखले बरी आमी जिखतले. हांव praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Daniel प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3 जावन पूण शाद्राक मेशक आनी अबेदनगो हे तिगी मनीस बांदून जळत्या उज्याच्या आगट्यान पडले आनी ते देवाक गितां गायत आनी सर्वेस्पराची स्तुती करीत उज्या मदें भोंवंक लागले. आजारिया उज्या मदें उबो रावलो आनी प्रार्थना करूंक लागलो आनी ते गायन करताले ते आयकून आनी ते आनीकी उज्यांत जिवंत आसात म्हणून नेबुकदनेजार थाटाक जालो. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, जळच्या उज्यांत जर तर सोम्याचेर पातयेलो जर तर ताका लासून वचना, जर तर देव ताका राखता, तुका आनी म्हाका देव राखता. ती देवाची विचित्रां. आतां तेंच्या वाचपांत आमी आयकलें इस्रायल परजा हे धर्मदूत कृत्यां पुस्तकांत आमी आयकलें थंयसर पळया सुदेव आनी परिजीव तांकां शास्त्या सुरविल्या परदेन आपोस्तलांक कश्ट दिताले, सुरविल्या क्रिस्तांवांक कश्ट दिताले. तांणी कितें केलें, ते ओट्टूक जालें आनी मागोवंक सुरू केलें. आनी तें मागोवन आसतना कितें जालें, ते मागोवन आसते बरी ते रावन ती सुवात हाल्ली हाल्ली. पवित्र आत्म्यान ते भरले, देवाचें उतर धैर्यान परगटूंक लागले. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. जर त्या आपोस्तलांनी आनी सुरविल्या क्रिस्तांवांनी मागोवन जर ते ती सुवात हाल्ली, बाबा भयणीनो तुका आनी म्हाका, तुका आनी म्हाका आमचेर आयिल्ले कश्ट आज आमकां हालोवंक साध्य नागे नागे आसा आसा. We can. हांवें आनी तुवें सगळें कर्नाटक हालोवं येत, भारत हालोवं येत, आज आमचे दगदिले तेल्यांक हालोवं येत. मागणें, मागण्याचें मोड, पवित्र आत्म्याची सकत. आक्रेक भाव भयणीनो आमी पळयता धर्मदूताचीं कृत्यां अध्याय 16 वाक्य 25. मोद्यान रतीर पावले आनी सिलास मागणें करीत देवाक स्तुती गावनातले आनी हेर बंदीवान ताका कान दिवन आयकताले. तेदवा एकासने भुंयकांपणी जाली आनी बंदिस्ताची बुन्याद हाल्ली आनी तक्षण दारवटे उक्ते जाले आनी बंदिवानाच्यो सांगले तुटून पडल्यो. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो देवा मुच्या सक्ते मुखार खंयची मनशाची सकस जालना. आमी भिवचें नाका, देव आमचे सवें आसा. देवाचेर आमी विश्वास दवरया. आमचे सांगता जेजू क्रिस्त आसा, ताणें तो आमचे सांगता आसतना आमी भिवची गरज ना. ताणें दिलोलो पवित्र आत्मो आमचेर आसतना आमी कोणीच भिवची गरज ना. ह्या घडी आमी कर्नाटकाच्या सर्व क्रिस्तांव बसून आमी मागया. बाबा भयणीनो ह्या घडये आमी आमचे सगळे इरादे कर्नाटक बसून दवरया. आमच्या कर्नाटकांत आमी सरकारान येवजलेली ती धार्मीक समिक्षा तसो दुरुपयोग जायनाशें, ह्या ती जायनाशें, आमचेर खंयच्याय रितीचे हल्ले जायनाशें, क्रिस्तांवांचेर खंयच्याय रितीचे सूख रितीचे हल्ले जायनाशें. आज आमकां वायट उद्देशान मतांतर कायदो म्हूण जारी करून आमचेर धार्मीक आमचें स्वतंत्र हरण करिनाशें. आज आमकां संविधानीक रितीन हक्कां आमकां सर मेळचें करया करच्या खातीर सर्व क्रिस्तांव पंगडांनी कर्नाटकांत एक जावन एकवटान रावंक, ह्या कश्टाच्या वेळार कोणेंच भियेनासतना एकवटान सांगातार रावंक आनी सगळ्या पवित्र सभेक आमकां राखून देवान राखून उरच्या खातीर निरंतर मागोवंक. आमचें मागणें बलादीक जाय. आमच्या भारतांत, आमच्या कर्नाटकांत हर एका इगर्जांनी, हर एका देव तेंपलांनी मागणें बलादीक जाय. आनी त्या मागण्याच्या बळान आमचे क्रिस्तांव जिवची आमचेर येवची अनवारां सक्कड सार्वेच प्रजा सक्तीन ती नपंसताय दे. भाव भयणीनो ह्या खातीर आमी मागया आनी एक घडी भर आमी सक्कड दैवीक अखेरचो एक आनी तेर्स आमी सोम्याक भेटोवन दिवया. सगळी भारताची आनी कर्नाटकाची पवित्र सभा सोम्याच्या हातान दिवया आनी काळजान तावन आमी आतां मागया. संपूर्ण तरान आमचें मन धन सोम्याक समर्पया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या मोगाच्या पुताची आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या पारीक कोणा पासून. साध्य तर तुमच्या हात उबारा. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकूट आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकूट आमची कर. सम्या सगळे कर्नाटकाची पवित्र सभा, सगळ्या भारताची पवित्र सभा तुका भेटोवन दिता हांव सम्या. तुज्या आमलेक रक्ता मारे पात ते अभिषेक कर. आमच्या रॅली विघ्न अनवारा निवार सोम्या. मुखले दीस आमच्या कर्नाटकान क्रिस्तावांक कश्टांचे दायन जावं दी सोम्या. कोण आपले मनांत आमचे विशयान सूख समजता तांच्या मोतीक सोम्या उजवाड दी, तांची मोत उजवाड आहे सोम्या. खंयच्याच रितीचो सुवार्थ आमी हांगासर दिसना जावन दी. तूं जावन ताय सोमी आमचो रक्षक सोम्या. आमचें सगळो देश आनी तुमचो राज्य तुका भेटोवन दिता हांव. ह्या कश्टांच्या परिस्थितीन जेजू आमकां राख. आमचेर आशिर्वाद कर्नाटकाच्या पवित्र सभेचेर सोम्या आशिर्वाद घाल. ह्या घडी आमी मागया भाव भयणीनो आमच्या इराद्यां पासत. हे घडी बोर तुकलें तुमचें तेसांव उडास करा. आज हांगासर आयिल्लीं तुमी कोण आराधनाक आयल्यात, तशेंच कोण सगळे माध्यमांत आराधनांत भाग घेतात, सगळे जेजू थंय तुमचे इरादे दवरा. ह्या घडये तुमच्या कुटुंबाचो उडास करा. तुमच्या कुटुंबांत कितें पिडा आसा, तुमच्या कुटुंबांत कितें टेन्शन आसा, तुमच्या कुटुंबांत कितें आर्थीक समस्या आसात, तुमच्या घरांत कितें प्रॉब्लेम आसात, तुमच्या घरांत कितें असमाधान आसा, पती पत्नी मदें असमाधान आसा, तुमच्या भुरग्यां खातीर भविश्या खातीर मागतात, हें बरें काम जाय म्हूण मागतात, तुमच्या घरांत कितें गदरलें कामाचेर जाय तें पोंता पावताय म्हूण मागतात, तुमच्या भुरग्यां खातीर कितें आनी कितें चिंतना आसा, हक्कड तुमची आशा इरादे ते सवा सोम्या मुखार दवरया. आनी ह्या घडी आमी मागीर सोम्यान जेजू ही सर्व इरादे आमी तुका भेटयता हांव जेजू. आज हांगासरांतल्या हर एका भावा भयणीची आनी कोण ह्या आराधनान जेजू मागता तुजे खातीर सोम्या भावार्थान आमी मागता आज तुजेर कित्याक आयच्या देवाच्या उतरां मारिपा तुवें सांगलाय तूं आमचो सर्वेस्पर, तूं आमचो देव, तूं आमकां राखताय, तूं आमकां सांबाळटाय. आमी भिवची गरज ना, आमी भिवची गरज ना सोम्या, आमी भिवचें ना. तुजो उबारलेलो हात आमचेर आसतना सोम्या आमी भिवचें ना. ह्या घडये सोम्या आमचेर आशिर्वाद घाल. आमची प्रार्थना तुका समर्पिता हांव जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका, जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका. सोम्या जेजू आज हांगासर जायत्या बाबा भयणींनी इंतेसांवान जेजू तुका हांव समर्पिता. तांचे कश्ट, तांचे बेजाराय, तांचे इरादे, तांच्या घरांतले समस्ये जेजू तांणी हांगासर तुका समर्पणा खातीर म्हजे कडेन दिल्यात. जेजू हांव तुका ते समर्पिता. तांचे खातीर आमी हांगासरांतली सकट मागता हांव जेजू. आज ह्या आराधनान ती राखून आसा तांचे तांचे खातीर मागता आसतना एक घडये बोर ह्या समाजांत ते पर्यार लाबून दी म्हूण जेजू सोम्या हे तुका समर्पिता हांव. मैसूर तावन एक भयण आपल्या धुवे खातीर मागूंक विनंती करता. तिजी धूव काजार जावंक मोन करूंक आनी तशेंच एक बरी सैरीक मेळोंक सोम्या मागता. तिज्या तिज्या मागणें आयक जेजू. गोंयांत हांव एक कुटाम जेजू आपलें बिजनेस बऱ्या तरान चलच्या खातीर आनी कुटुंबांत मस्त समस्या आसात, मुतीन टेन्शन आसा, घरांत कुटुंबांत बरी बरायकी मेळोंक तांच्या कुटुंबांत समाधान मेळोंक मागतात जेजू. तांची काकुळट कर. मुंबय चंद्रकांत म्हणल्या एका भावाचो दोनी किडनी फेल जाल्यात आनी जायतो पयसो खर्चिलो आनी ट्रान्सप्लांट मात जायचे आनी तें करूंक एक वाट सोदून आसात. ट्रान्सप्लांट जावच्या खातीर जावचो खर्च सोम्या खर्चो म्हणी जावच्या पासून जेजू तुजी कृपा आनी आदार मागता. तांची काकुळट कर. एक भयण जेजू तांचो जागो बरो अमलान विकून वचूं आनी पतीची भलायकी बरी जावं आनी कामाचें एक जण मेळों आनी कुटुंबान मस्त कश्ट आसात ते निवारूंक सोम्या तुज्या लागीं मागता जेजू. तुज्या पांयां तडी दवरता हांव जेजू. हे कश्ट सोम्या स्विकार कर, तांचे तांचेर आशिर्वाद घाल. गिलबर्ट म्हणलो भाव जेजू मस्त सिरियस आसा, आयसीयूंत आसा, तो बरो जावंक मागता. गिलबर्टाचेर हात दवर आनी ताका बरो कर जेजू. एकल्याच्या घराचेर जेजू लोन काडलें, नोटीस आयलां आनी तें लोन फारीक करूंक वाटच दिसना. सोम्या त्या त्या कुटुंबाक धैर्य दी, लोन फारीक करूंक वाट दाखय जेजू तांकां. रीट असल्डान म्हणल्यार भयणीचो गाय पांय 2 वर्सां आदीं ट्विस्ट जाल्लो आनीक एक गूण जावंक ना. सोम्या दुख मस्त दुखता, ह्या दुखीन वळवळटा, तिचेर हात दवर तिचो पांय गूण कर. शोभा म्हणली भयण जेजू कुंदापूर तावन आपल्या परत आपल्या घराचें धरलें काम मस्त कश्टांनी आसा. सोम्या आतां मागण्याचो आदार गरज म्हण आमचे लागीं मागोवंक सांगलां. सोम्या त्या घराचेर आशिर्वाद घाल, तिचें काम पदा पावूं दी. ब्रह्मावर एका भयणी सोम्या ती मागता तिच्या पुता खातीर. तो पुता आपलो पूत परिवर्तन जावन वायट संवयो सोडून वायट अभ्यास सोडून बऱ्या वाटेक येवं दी म्हूण कळना आसतना मागता. तशेंच तिच्या आनी एका पुताचें कादराचें आनी कार्याचें करारें जालें आज तें कराराचें कादराचें कार्य बऱ्या तरान जावंक मागता. आशिर्वाद घाल तांचेर. गोंयांत एका मेळाच्या धर्म भयणीचेर जेजू सोम्या त्या कुटुंबांत त्या कॉन्वेंटाचेर शेजारची मस्त ट्राय तांकां विजा दितात, कश्ट दितात. सोम्या ह्या कोवेंताचेर आशिर्वाद घाल. त्या धर्म भयणीक शेजाऱ्यांत ह्या मुखार विजा मेळना, खंयच्याय इजा मेळनाशें कश्टिनाशें जेजू तांकां राखून व्हर. सुमार 2 म्हयने तावन एक याजक बाप इन्नया शेखर म्हणलो कठीण आस्पत्रेंत आसा, अस्वस्थ आसा, 2 म्हयने तावन आस्पत्रेंत आसा. ह्या याजकाचेर हात दवर जेजू, ताका बरो कर आनी तो बेगीनच बरो जावंक पावो कर. एका भयणीची बीपी मस्त हाय आसा, टेन्शन घेता, ती उणी जावन बरी जावंक मागता जेजू, तिका आपड. एका भयणीक साबार दीस जावन ताप येता आनी तो ताप गूण जावंक ना, तिका रेस्टी पावना जेजू, तिका तिजो ताप गूण कर. प्रवीण म्हळ्यार भावाच्या जाग्याचे एक रेकॉर्ड मस्त तेम दोन आनी की येवंक मेळना. सोम्यान जेजू तें मेळाशें कर. बंद एलायरीन म्हणले बायन आपल्या कुटुंबाचे सर गरजां पसून कुटुंबाचेर एका संध्याक भेटून तुजे लागीं मागता जेजू तांचेर आशिर्वादां घाल. एका भयणीक परवां आयतारा P G C A T entrance exam आसा ती बऱ्या तरान जावंक जेजू त्या भयणीक आशिर्वाद दी आनी ताका बेसांव दी. बहीण दर एका भयणीचो ताळो सुमार 1 म्हयनो जालो इन्फेक्शन जावन आनीक गूण जावंक आयकना सोम्या ती बरी जावंक मागता तिचेर हात दवर आनी तिका बरी कर. मंगळूर वाल्यांच्या एका भयणीचो पासपोर्ट एन्क्वायरी इल्लोसो डिले जाला सोम्या हो पासपोर्ट बेगीन मेळच्या पसत कांय प्रॉब्लेम जातना हो पासपोर्ट आतां मेळच्या पसत. तशेंच तिच्या पांयांनी कठीण अस्कत काय आसा हा पांय खामतात भुमयान तिका त्या पांयांक बोळ दी आनी तिच्या पुता परगांवांत बरें काम आनी बरो सांबाळ मेळशें कर जेजू. सुनीता म्हणल्यार एका भयणीक जेजू दुबाय तिचो पासपोर्ट मेळोंक नुस्तो कश्टार आसा ती तिका बरें काम मेळोंक आनी तिच्या घरांत कुटुंबाचेर एक संध्या बरी भलायकी मेळोंक जेजू ती मागता. बेंगलोर तावन एक भयण जेजू तांणी मागिल्ल्याक एकटलो बरो उपकार मेळ्ळो मस्तो थोडे ते मागोवन सांगलें हांगा बरो उपकार मेळ्ळो सुम्या तुवें काकुळट केले अर्गां दितात तांचें काम जालें. तशेंच तिका संध्यान कुटुंबाच्या बरो जावचें मागलें ताची परती सोय वायट सोय सूण सोडली अर्गां तुका सुम्यान जेजू गुलाब तुका सुम्यान जेजू असलें बरेंपण तांकां दिल्ल्या खातीर. एम कासी म्हणलो म्हणल्यार भयणीक जेजू भुरग्याच्या देण्या खातीर मागता. केवेन आनी जेश्मा कोयट तो एका भुरग्याच्या देण्या पासत मागतात तांची काकुळट कर जेजू. साविता म्हणली भयण आपल्या दुवेन सोनलान हट्ट करचें उणें करून बरें करून शिकोवंक आनी तांचें कार्गो बिजनेस बंद जालें तें परत्यान आरंभ केला तें बऱ्या तरान चलोवंक जेजू ती मागतात आशिर्वाद घाल. हिल्डा सालेन म्हणल्यार भयणीक जेजू तिच्या पुता कॅनडा सिटीजनशीप मेळोवंक मागता जेजू 4 वर्सां जावन ताणें येदो मॅरेज आसलें सुमयान जेजू तुज्या दैवी काकुळटीन आशिर्वाद घाल बेगीन ताका कॅनडा सिटीजनशीप मेळोवन सोम्या ताचेर आनी तशेंच तिच्या ताच्या पतीने भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालून मागता जेजू तिचें मागणें आयक. लिल्ली म्हणली भयण जेजू आपल्या कुटुंबा खातीर मागता ताका बरें काम मेळचे खातीर. एक भयण आपल्या डिप्रेशनांतल्यान गूण जावंक मागता. जेसाया म्हणल्यार एका भुरग्याक उलोवन जावचे खातीर ती कुटुंबाची निरंतर मागता जेजू आशिर्वाद घाल. एन्सर म्हणल्यार भुरग्यांक बऱ्या आतां शिकोवंक ताची आवय मागता. सोम्या ही सर्व त्या सावां तुज्या पांयांत दवरता तशेंच फाटल्या आराधनांनी जायतीं त्या सावां आमी तुजे भेटून दिल्यान कोणाचे ते साव आनीकी मेळोंक जेजू ती राखून आसतात तांचेर काकुळट कर आनी सोम्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. सोम्या ही आराधन एका शुक्रार हांगासर चलता आयतारा तें प्रसार जाता. सोम्या हें करूंक आज मस्त जाण दानी आमकां आदार दिता ह्या सर दानीचेर आशिर्वाद घाल जेजू. सगळ्या संवसारात तें पावच्या खातीर तांणी त्याग करचो साक्रिफायस करचो सोम्या तो ताचेर आशिर्वाद घाल. तशेंच हेर रितीन दान दिवच्या फुलांक तशेंच हेर दान दिवच्या सर तांचेर आशिर्वाद घाल. हांगासर ही टी व्ही कार्यक्रम दिवच्या त्या टी व्हीच्या मालकाक आनी ताच्या कुटुंबाचेर आनी ताच्या शिबंदाचेर आशिर्वाद घाल जेजू व्हडलें बेसांव तांकां दी. आनी तशेंच हांगासर सोम्या ही आल्तार सोबोवच्या धर्म भयणीक हांगासर संगीत दिवच्या भाव भयणीक तशेंच विडियोग्राफी करच्या भावाक सगळ्यांक आनी हांगा आल्तार सेवा दिवच्या एका भाव भयणी सोम्यान तांचेर आशिर्वाद घाल जेजू. सोम्यान जेजू आज हांगासर ह्या आराधना केल्ल्या एका कुटुंबाचेर आनी आमच्या फिरगतीचेर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल जेजू. आमच्या दैवीक अमृत संस्थाचेर आशिर्वाद घाल जेजू. हर एक रेतीन जेजू हर एक तूं चलोवन व्हर आनी आमचेर आशिर्वाद घाल म्हूण जेजू तुजेर तुजेर तुजे काकुळट आमी मागता. दिंबेर पडया आमचे हात उबारया सुम्याची स्तुती करया आनी आमचे सुम्या कडेन मागया. Hallelujah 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 hallelujah. भक्तीन मागया हर एकले सुम्याची स्तुती करया. बळादीक स्तुती करतना स्वाम्याची काकुळट आमचेर मेळटा. हर एक आमच्या कुटुंबाचेर हर एकल्याचेर स्वाम्याची स्तुती सकत वाडोवन दी. स्वाम्याच्या आमलेक रक्ताची जगत वाडोवन दी भेटून दिया. हर एक देवाची स्तुती ती देवाची स्तुती करता आसतना ती सुवात हल्ली तांणी स्वाम्याची स्तुती करतना ती सुवात हल्ली आनी ती स्तुती करतना बंदेचे दार उक्तें जालें. थंय सकत तुमी आतां आमच्या देवाळ येता जेजो ह्या घडये सोम्या आमी तुजें विश्वासान जेजू पातयेता जेजू बावडतान तुजेर पातयेता तुजें सगळें देवून दी सोम्या. कितलीं जाणां आमी मागता, कितलीं जाणां खंदीन जातात, कितलीं जाणां दुकान जातात, कितलीं जाणां दुकान गळयता सोम्या. तुजे लागीं प्रार्थितात, बाबार्थ दोन मागतात जेजू. आपड आपड तांकां, हर एका पिडेस्ताक आपड, हर एका कश्टांतल्यान आपड जेजू. हर एक तो मागता तुजे मुखार तुजी बाबार्थ घट कर जेजू. आमचा हर एक बाबार्थ कर. आमच्या कर्नाटकाचेर आशिर्वाद घाल, भारताचेर आशिर्वाद घाल, आमच्या सरकाराचेर आशिर्वाद घाल जेजू. हर एकल्या तुज्या शक्तीन भर जेजू. जी दैवीक सगळी आराधना मारे पात आज ह्या प्रत्येक तराने मागण्याच्या दिसा हर एका घरांनी कुटुंबांनी पवित्र सभेन हर एकले देव वाळून दीस सोम्या जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नामान करुया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या, सलवून वेच्या अस्कत विश्व्या बावडताचें बळ देव्या. जशें बापा तशेंच पोता उल्हासानी स्तुती जावं, पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान अरसेता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा आवेचे सक्रामेंत काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळसदान सपचे ते आमी भोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जेतन राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. बावडत मुसो दंडळताना सोम्या तुका हांव भोग मारता, तुका म्हज्या देवाक वळखता, दिंबेर पडोन आदार